पणजे आयज पणजे आयज इतलें उदक बुडटा आनी सगळें बुडटा ताका ब्लेम कोणाक करतले तुमी? आतां पणजे उदक बुडटा सामकें, थोडे कडेन रस्त्याचे लेवल सारकें ना. 18 न्यू रोड, मिरामार टू दोना पावल रोड, मदीं मदीं लेवल सारकें मेंटेन केलें ना कॉन्ट्रेक्टरान. आनी एक कितें आसता, दर्याची लो टायड आनी हाय टायड, हाय टायडाचेर जेन्ना पावस हॅवी पडटा आनी हाय टायड आसता तेन्ना पणजे बुडटा ना. पूण हे रस्त्याचे लेवल सारके ना, मातशें मातशें प्लास्टिकाचो विशय आसा आनी ड्रेनेज सिस्टम आसा. पूण लेवल हाडपाचें काम कोणाचें? पीडब्ल्यूडीचें. मागीर तेणी कित्याक करूंक ना? करताले आमी, आमकां मातसो टायम जाय न्ही. फाटल्या तेंपार म्हणटा सर, आतां फुडें म्हणना. फाटले तेणी तो ज्ञानच सांगता, तो सदांच ज्ञान सांगता आनी मंत्र मारता आनी कितें करता. पूण आतां आमी करताले, आमचें सरकार, आमचे मुख्यमंत्री डायनॉमीक आसा आनी तो काम करून आमकां काम करपाक दितलो आनी आमी सगळे मिनिस्टर काम करतले. आमदाराक कॉन्फिडन्सान पणजेचे घेवन करतलो की पत्ते पत्ते मासो पास पडल्यार उदक पडटा. आमदार सामको पणजे एक्टीव आसा, ताका पणजे बद्दल टोटल म्हायती आसा आनी तेज्या मार्फतच आमी पणजेचो जे कितें फ्लड येता हे येता ते येता. पणजे टोटली आमी 2020 म्हणल्यार पणजेचे शहराचे जे काम आमदाराचे मार्फत, म्हणजे बाबुशाच्याच मार्फत आमी फुडें व्हरतले. तो काम करता थंय तर दिसता बरें बरें, इनिशिएटिव घेता तो घेता न्ही. तेका खबर आसा कितें केल्यार कितें जातलें, खंय ड्रेनेज आसा, खंय लोकांचे आनी खंय बिल्डींग कोणी इल्लिगल काडल्या, कितें काडल्या, कितें काडल्या, खंय पार्किंग ना, सगळें ताका खबर आसा. आतां जाग्यार उडयतले ते. पयलें जायनासले ना? पयलीं जाताले ना न्ही. मनोहर भाई खूब प्रयत्न केले, मनोहर भाईचे विजन आज पणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आतां पळय तुमी पळयतले फुडें 2020 म्हटल्यार तिसरो मांडवी पूल, बाकीचे आतां तिसरो मांडवी पूल जालोच. मनोहर भाई आयज एक कॅप्टन ऑफ पोर्ट, एक बिल्डींग येतली, जावं एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर, जावं कुजिरा, अशें विविध पणजेचो 2020 म्हटल्यार जे GSIDचे प्रोजेक्ट आसा न्ही ते कंप्लीट जातकीर पणजेचे नक्षा बदलतलो. आतां रोड्साचे विशय जो आसा तोय GSIDनी खुबशीं कामां घेतल्या, स्मार्ट सिटीन कामां घेतल्या आनी स्मार्ट सिटी हे आमचे मनोहर भाई पर्रीकरानूच हेका हाडलें. आनी सेंटर गव्हर्मेंटाचे जातले पयशे स्टेट गव्हर्मेंटाक येवपाक जाय. ओके. आनी मनोहर भाईचे पयशे हेच विजन आसले आनी सेंटर गव्हर्मेंट